Psalm chapter 90 verse 14. सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दोशी कर आणि आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतेल्या. Psalm chapter 90 verse 17. सरेस्पर आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. Psalm chapter 91 verse 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. Psalm chapter 91 verse 12. पात्राक तुजो पाय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजेर येवचे ना. मारेची पिडा तुझ्या तंबासरशी पावची ना. 1 John chapter 2 verse 15. ह्या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूक तुम्ही भुला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. रोमन चॅप्टर 12 वर्स 2. ह्या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात, बदलाक तुमची मना नवी जावं. तुमच्या जिणयेचे रुपांतर जावं तोवळ तुम्ही देवाची कुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात आनी खंयचे बरे देवाक मानता तसले आनी संपूर्ण म्हूण तुम्ही समजून घेतल्यात. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 24. कोणाकच दोग दनयाची साखरी करूंक साध्य ना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब्धतलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यानी देवाची आनी दुडवाची साखरी करूंक जायना. Psalm chapter 90 verse 10. आमच्या जिविताची अवधी 70 वर्सां. बोड भलायकी असल्यार 80, पूण चड करून सगळीं हारतात कश्ट आनी दूख. बेगीनच ती सरतात आनी आमी नांच जाता.